नमस्कार. आयज आमी स्वतंत्र गोंयान जगचें म्हणून जायते हुतात्म्यांनी स्वातंत्र्य सैन्यांनी आपले बलिदान दिले, पूण दुर्दैवान आमी तांकां विसरले. अशे जायते जाण आसा जेंची आमकां याद सुद्दां ना. आयच्या इतिहासान तांची याद जतन करून दवरपा खातीर म्हणजे फुडाराक आमकां शाळा महाविद्यालयांनी आनी येता त्या पिळगे खातीर तेंचो उगडास आमकां येवचो आनी तांणी केल्ले तेंचें बलिदान आमकां लक्षांत दवरचें म्हणून प्राध्यापक डॉक्टर प्रोफेसर प्रजल साखरदांडे हांणी आपलो एक ल्हानसो प्रयत्न केला आपल्या पुस्तकाच्या स्वरुपांतल्यान. तांचें पुस्तक म्हळ्यार अनसंग हिरोज ऑफ हिस्ट्री. तांणी 75 अशे बलिदान दिल्ले आमचे हुतात्मे जे आसा तांचेर आधारीत हें पुस्तक बरयलां. तांचे ह्या पुस्तकाचें हें 6वें आवृत्ती आनी तातूंत तांकां तेंच्यांनी तिसरे म्हणजे हो पर्पल कलर एक जांबळो कलर दिला आनी तो तेंची तिसरी सिरीज अशें म्हटलां. तर आयज आमी जाणून घेवया तांच्या ह्या पुस्तका बद्दल. आमच्या गोंयचो इतिहास आमी ह्या पुस्तकांतल्यान तांच्या मुखांतल्यान जाणून घेवया. आमच्या बरोबर स्टुडियोंत आयज आसा प्रोफेसर प्रजल साखरदांडे जे देंपे कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड सायन्स हांगा असोसिएट प्रोफेसर म्हणून शिकयता, जे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री आसा. तुमकां येवकार आनी नमस्कार प्रोफेसर. तुमचें पुस्तक हातूंतल्यान जाणून घेवपाक आमची उमळशीक खूब वाडल्या आनी तुमचें हें पुस्तक रिलीज जालें 18 जुनाक. तर त्या पुस्तका बद्दल आमकां थोडेशें सांगशात? अनसंग हिरोज ऑफ हिस्ट्री, मार्टर्स इन गोवा स्ट्रगल फॉर फ्रीडम 1583 to 1961 अशें म्हजें पुस्तकाचें टायटल. आनी 18 जून हो क्रांती दीस, गोवा रेवोल्युशन डे, सो त्या दीस हांवें हें रिलीज करून घेतलें एट द हँड्स ऑफ हिस्टोरियन डॉक्टर रेमी डायस. कारण हें पुस्तक बरोवपा फाटलो हेतू म्हणजे इतले गोंयांत 75 हुतात्मे जाले जे गोंया खातीर पोर्तुगीजांक झगडपा खातीर मेले. पूण कितले जाणांक तांची नांवां खबर आसा, कितले जाणांक तांची वळख आसा. इवन आमच्या हिस्ट्री टेक्स्ट बुकान तांची नांवां तशीं ना. आतां बाळाराया मापारी सगळ्यांक खबर आसा कारण अस्नोडा ताजो एक बस्ट आसा. पूण बाकीचे जे आसा, यशवंत अगरवाडेकर आसा, दुलबा पवार आसा, रजनीकांत केकरे आसा, मागीर बाळकृष्ण भोसले आसा, अमृत चोडणकर आसा, सोमा मळीक आसा, आतां हांगा फाटल्यानूच तुमकां कितले केदार अणवेकर अशे कितलेशेच हुतात्मे आसा. तांची नांवां कोणाक खबर ना. कर्नाल सिंग बेनीपाल आसा. सो तांची नांवां पब्लीक डोमेनान उरचीं, तांची नांवां लोकांक कळचीं. हे हुतात्मे जे मेले आमच्या खातीर, आमकां स्वातंत्र्य मेळपा खातीर, आमकां मुक्त गोंयांत जगपा खातीर जे तुवें म्हणलें ते ताजे खातीर जे मेले, यंग आशिल्ले ते 25, 26, 27 अशे वर्सांचे भुरगे, ते तरणाटे ते मेले. सो तांकां पब्लीक डोमेनान तांचे खंय तरी याद उरची, तांचे खंय तरी डॉक्युमेंट जावन उरचे म्हणून हांवें अनसंग हिरोज ऑफ हिस्ट्री, मार्टर्स म्हणजे हुतात्मे इन गोवाज फ्रीडम स्ट्रगल म्हणून हें पुस्तक बरयलें. आनी तें म्हजें 6वें इतिहासाचें पुस्तक, 6th हिस्ट्री बूक. आनी जशें तुवें म्हणलें पर्पल म्हणून, पर्पल हो म्हजो फेवरेट कलर. आनी हांवें कितें ठरयलें की म्हजो गोवा गोल्ड, गोवा सिल्वर, हर हिस्ट्री, हर हेरिटेज फ्रॉम अर्लियस्ट टायम टू 2019 वा 2019 एक पुस्तक रिलीज जालें. तें बऱ्या पैकी हिट जालें. ते इवन कॉलेजीन रेफरन्स बूक म्हणून प्रिस्क्रायब जालें. सो ते पर्पलान आशिल्लें. सो म्हाका दिसलो तो इन माय फेवरेट कलर, लकी कलर. सो आतां ही पर्पल सिरीज, म्हजो पोरू एक बूक रिलीज जालो, हिस्ट्री ऑफ विमेन्स कॉन्ट्रिब्युशन टू गोवा स्ट्रगल फॉर फ्रीडम, म्हणजे बायलांचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें आशिल्लें ताजेर हांवें पुस्तक बरयलें. आनी आतां जे गोंया खातीर मेले, जे गोंया खातीर हुतात्मे जाले, तांचेर हें पुस्तक हांवें बरयलां. चडशीं तुमची पुस्तकां इतिहासाचेर आधारीत आसा. तर आतां पर्यंत तुमी 6 पुस्तकां बरयलीं, ती आमकां एक क्रमान सांगूं शकता तुमी? हय, म्हणजे पयलें पुस्तक जें आशिल्लें तें मुस्लीम हिस्ट्री एंड हेरिटेज ऑफ गोवा. म्हणजे गोंयांत जे मुस्लीम आसात तांचो इतिहास कितें. म्हणजे गोंयांत मुस्लीम राजवटी जावन गेले, अरब जावन गेले, मागीर बहामनीज जाले, आदिलशाह जाले, पोर्तुगीजांनी आदिलशाह कडल्यान घेतले. सो तांच्या बद्दल खंय तरी डॉक्युमेंट जावचें म्हणून तो पुस्तक बरयलें 2012. मागीर ताज्या फाटल्यान हांवें बरयलें माथानी साल्डाना द लेजंड, हिरो ऑफ द सबाल्टन. म्हणजे माथानी साल्डाना हे गोंयचे एक एनवायरमेंटलिस्ट, ते टुरिजम मिनिस्टर आशिल्ले मनोहर पर्रीकर गव्हर्मेंटान. तांच्या बद्दल हांवें संतोष सावंत वाडकर हाज्या बरोबर मेळून तें आमचें जॉयंट पुस्तक तें जालें 2013. मागीर हांवें बरयलें 2019 गोवा गोल्ड, गोवा सिल्वर, हर हिस्ट्री, हर हेरिटेज
फ्रॉम अर्लियस्ट टायम टू 2019. हें पुस्तक एंटायर हिस्ट्री ऑफ गोवा कवर करता, म्हणजे रायट फ्रॉम एन्शंट टायम्स टू 2019 पर्यंत ऑफ फूल हिस्ट्री. म्हणजे तातूंत भोजा आयले, मागीर कोंकण मौर्य आयले, मागीर बदामी चालुक्या, कदंबांचेर चॅप्टर आसा. कदंबा हाजे फेमस डायनेस्टी रुलींग ओवर गोवा. मागीर विजयनगर, बहामनी, आदिलशाह, मागीर पोर्तुगीजांनी गोंय कशें घेतलें, मागीर हांगा शिवाजी महाराजांचो रूल, संभाजी महाराजांचो रूल, आमचे फ्रिडम स्ट्रगल, मागीर गोवाच लिबरेशन 19 डिसेंबर 1961, मागीर बांदोडकराचो, दयानंद बांदोडकराचो पिरियड, शशिकला काकोडकराचो पिरियड, प्रतापसिंग राणेचो पिरियड, सगळे मुख्यमंत्री अप टू मनोहर पर्रीकर, ओपिनियन पोल, कोंकणी एजिटेशन, कोंकण रेल्वे, अशें सगळें डिटेलान तातूंत हांवें ते बुकान कवर केलें. मागीर आमी डॉक्टर शर्मिला पायस हाजे बरोबर हांवें द क्वेस्ट फॉर गोवा, हिस्ट्री एंड हेरिटेज ऑफ गोवा फ्रॉम एन्शंट टायम्स टू 2019 हें पुस्तक बरयलें. तेंय बी फूल हिस्ट्री ऑफ गोवा कवर करता. देन आय रोट, लास्ट इयर आय रोट हिस्ट्री ऑफ विमेन्स कॉन्ट्रिब्युशन टू फ्रिडम स्ट्रगल. कितल्योश्योच बायलो गोंयांच्या स्वातंत्र्या खातीर झगडल्यो. शारदाताई सावयकर, सुधाताई जोशी, मोगाबाई नायक म्हापशेची, तुवें सांगलें तूं म्हापशेचे, मोगाबाई नायक म्हापशेची, मागीर अशी खूब बायलो, बेर्ता मिनेझ ब्रागांझा, वत्सला किर्तनी, तांकां सगळें डॉक्युमेंट केलें. आनी आतां बरयलें तें अनसंग हिरोज ऑफ हिस्ट्री, जे मार्टर्स जाले तांचेर बरयलां हें पुस्तक. आता हें पुस्तक तुम्ही जशें म्हटलें, म्हणजे आतांचे 3 पुस्तकां तुमची पर्पल कलरान आसा आनी ही तिसरी सिरीज. तातूंतले हे पुस्तकान 1583 म्हणजे 1583 ते 1961 साला पर्यंत तुम्ही सगळे मांडला तातूंत खास करून जे पयले हुतात्मे जाले म्हणटा ते बाळा मापारी, तांचे काणयेचेर थोडो उजवाड. बाळाराया मापारी हो गोंयचो पयलो म्हणजे मॉडर्न फ्रिडम स्ट्रगल जे सुरू जालें 18 जुनाच्यानूच सुरू जालें, म्हणून हांवें त्या दिसूच तो बूक रिलीज केला. टील 1961 ते चल्लें. ह्या मॉडर्न फ्रिडम स्ट्रगलान फर्स्ट मार्टर जालो बाळाराया मापारी. हो 26 वर्साचो भुरगो. ही वॉज व्हेरी यंग. तो आझाद गोमंतक दलाचो मेंबर जालो. ताजी स्टोरी अशी की तो अस्नोडचो आनी अस्नोडच्या मापारी फॅमिलीन 2 हुतात्मे दिले. एक बाळा मापारी आनी दुसरो ताजो कजन रोहिदास मापारी. पूण बाळाराया मापारी हो मायनीचेर काम करतालो. ही वॉज अ मायन वर्कर. आनी ताका न्ही ताजो गांवस म्हणून मास्टर आशिल्लो पळय शाळेन, तो ताका देशभक्तीचे म्हणजे अशे धडे दितालो. म्हणजे क्लासीन तो ताका वर्गान सांगता आसतना आमच्या देशाक, भारत देशाक आमची प्रेम करपाक जाय, गोंय पोर्तुगीजाच्या जखणान आसा, हें सगळें सांगतालो. सो यंग बाळा मापारीचेर तो परिणाम जालो. आनी ताजो बापूय शेतकरी आशिल्लो. सो तो आझाद गोमंतक दल जी संस्था आशिल्ली जी गोंयांक पोर्तुगीजा पासून लिबरेट करपाक झगडटाली, ताजो मेंबर जालो. दे वर युजींग आर्म्स, एम्युनिशन्स, गन्स एन ऑल. सो बाळाराया मापारी आझाद गोमंतक दलाचो मेंबर जालो आनी ताणें जायते अशे एक्शन्स केली टू लिबरेट गोवा थ्रू आझाद गोमंतक दल. मागीर एक कितें जालें, 11 फेब्रुवारी 1955 अस्नोडा जी पोलीस चौकी आसा ताजेर हल्लो केलो आझाद गोमंतक दलाच्या वांगड्यांनी. आनी थंयची जी शस्त्रां आसा ती थंयच्यान व्हरपाची अशें तांणी थरयलें. कित्याक पोर्तुगीजा कडेन लडटले जाल्यार शस्त्रां जाय. सो तांणी कितें थरयलें, रातचे आमी अस्नोडच्या पोलीस चौकीचेर हल्लो करपाचो आनी थंयची जी गन्स आसा, रिवॉल्वर्स आसा, सगळी थंयच्यान व्हरपाची. And that will help us to fight the Portuguese because Portuguese have guns न्ही. सो तांणी 11 फेब्रुवारी 1955 हो दीस ठरलो आनी आझाद गोमंतक दलाचे सगळे रेव्होल्युशनरीज तांणी अटॅक केलो. आनी तांणी बाळाराया मापारीक थंय गार्ड, एक सेंट्री म्हणून दवरलो, तूं लक्ष दी हां पोर्तुगीज खंयच्यान येता बिता. आनी बाळाराया मापारी थंय रावलो. तो रावलो न्ही आनी हल्लो सक्सेसफूल जालो. तांणी एक पोर्तुगीज सोल्जरांक मारलोय बी. जेन्ना ही गजाल आजेंती काझमीर मोंतेरो कळ्ळी, आजेंती काझमीर मोंतेरो एक नोटोरियस मिस्तीज ऑफिसर, म्हणजे ताजो बापूय पोर्तुगीज आशिल्लो आनी आवय गोंयची आशिल्ली, पूण तो सामको सालाजाराचो म्हणजे पोर्तुगीजांचो भक्त आशिल्लो. सो ताका जेन्ना कळ्ळें की आझाद गोमंतक दलान हल्लो केला आनी बाळाराया मापारी तातूंत इन्वॉल्व आसा, ताणें बाळाराया मापारीक धरलो. ताणें बाळाराया मापारीक अस्नोड धरलो. अस्नोडच्यान बिचोले ताणें ताका जिपीक बांदलो. जिपीक बांदून ताका फरफडत व्हेलो म्हापसा पर्यंत आनी म्हापसा जे पोलीस स्टेशन आसा थंय ताका घालो भितर. आनी ताका फ्रॉम 11 फेब्रुवारी 1955
टील 18 फेब्रुवारी 1950 असो ताका मारलो ताणें तांकां सांगलें, मोंतेरोन सांगलें, तूं फक्त आझाद गोमंतक दलाच्या वांगड्यांची नांवां सांगा जाणें अस्नोडा पोलीस चौकीचेर हल्लो केल्लो. टील द लास्ट मिनीट बाळाराया मापारीन नांव सांगूं ना आनी ताका ते मारत रावले आनी ताका मारत रक्ताच्या थारोळ्यान तो आसतालो. मागीर ताका कितें केलें, तसोच तो अनकॉन्शियस जालो, कित्याक इतलो मार सोंसपाक जायना न्ही, तो अनकॉन्शियस जालो. सो ताका तांणी म्हापशाच्या पोलीस स्टेशनार कला अकादमी समोर, तेन्ना कला अकादमी नाशिल्लें, समोर जे मिलिटरी हॉस्पिटल आसा थंय घालो. आनी दीस आशिल्लो 18 फेब्रुवारी 1955. आनी बाळाराया मापारी फक्त 26 इयर्स ऑफ एज. आनी थंय तो मेलो त्या दीस. त्या मार खावन ताच्यान सोंसपाक जायना आनी बाळाराया मापारी गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर हुतात्मो जालो. ताजी बायल आशिल्ली यंग इंद्रावती मापारी आनी ताजी चली आशिल्लें जे सकू मापारी, आतां ताका लक्ष्मी अगरवाडेकर, ताजो आमी सत्कार केलो त्या दीस म्हज्या पुस्तकाच्या रिलीजाक. म्हज्या आवयच्या हातान आमी सत्कार केलो त्या दीस. आनी ताजी बाळाराया मापारीची पणटी आयिल्ली थंय आनी तो मेलो. आनी सो 26 year old बॉय डायड फॉर गोवाज लिबरेशन. ते बाळाराया मापारीची तुका सांगता आसतना आमी अशें विसरपाक जायना, रोहिदास मापारीक विसरपाक जायना. रोहिदास मापारी हो ताजो चुलत भाव. रोहिदास मापारीकूय तोय मेंबर जालो आझाद गोमंतक दलाचो. तोय पोर्तुगीजाच्या अगेन्स्ट इन्स्पायर्ड जावन ही वॉज फायटींग. ताका मोंतेरोन धरलो, जेलीन घालो आनी असो मारलो की ही डायड बिकॉज ऑफ दॅट मार. खावन तो 28 सप्टेंबर 1956 रोहिदास मापारी गोंयाच्या स्वातंत्र्या खातीर मेलो. सो मापारी फॅमिलीन 2 हे दिले. सो रोहिदास मापारीचो चलो तेन्ना 1.5 वर्सां आशिल्लो. ताका आमी म्हणजे पुस्तकाच्या रिलीजाक आपयलो आनी ताजोय सत्कार केलो, ताच्या चल्याचो. सो हांव कितें म्हणटा की यंग भुरगे मेले, तांचे खंय तरी याद आमकां उरपाक जाय म्हणून हें पुस्तक हांवें बरयलें. आनी ते म्हाका दिसता सगळ्यांनी वाचचें, प्रत्येक स्कुलान कॉलेजीन तें आसचें. आनी अशें कितलेशेच हुतात्म्यांक तुमकां फाटल्यान दिश्टी पडटा. प्रभाकर वेरेकर, दुलबा पवार, सुरेश केरकर, कामिलो पेरेरा, केदार अणवेकर, यशवंत अगरवाडेकर, बाळकृष्ण भोसले, परशुराम आचार्य, रघुनाथ शिरोडकर, सकाराम शिरोडकर, बाळा देसाय, बापू गावस, मागीर अमृत चोडणकर, शिवदेव सिंग सित्तू, कर्नाल सिंग बनीपाल हो म्हाका म्हजो हिरो 21 वर्साचो. सर तुमची जेन्ना तुमी काणी सांगता पळय तेन्ना खरेंच अशें दिसता की ती जिवंत आमच्या मुखार आसा अशें तुमी. आनी म्हाका दिसता देंपे कॉलेजीन सुद्दां तुमी इतिहास हो विशय शिकयता आसतना भुरगीं म्हणटा आसतले तुमकां टायम ट्रॅव्हलर म्हणून. तेंच्या खातीर म्हणजे मनान खरेंच तुमी जेन्ना उलयता आनी तेंच्या बद्दल सांगतात तेन्ना आमकां अशें दिसता की आमी त्या जाग्यार रावन तें कितें तरी अनुभवता. तशेंच तुमी तुमच्या पुस्तकानूय अशें म्हटलां की संबोधीत केलां की आमी खंयचोय संशोधन करता किंवा आमी कित्याचेरूय बरयता आसतना आमकां बेठेच अशें कोणेंय कितें म्हटलें आनी ताचें घेतलें आनी आमी तें ट्रान्सलेट केलें बरयलें तशें जायना. मुद्दाम त्या जाग्यार वचचें आसता, त्या लोकांक मेळचें आसता. तर तुमी कशे तरेन आनी खंय खंय वचून प्रयत्न केले सगळ्यांक मेळपाक? प्रिती सांगपाचें म्हणल्यार हांव 1992च्यान जेन्ना हांव MA करतालो गोवा युनिवर्सिटीन हिस्ट्रीन, तेन्नाच्यान म्हजें हें संशोधन ऑन मार्टर्स चालू आसा. म्हणजे म्हाका एक अशें फिलींग जाता आनी अजून पर्यंत जाता की आमी इतलें एन्जॉय करता लायफ. आमकां सगळें दिलां देवान, पूण हांकां कितें दिलां? हे मेले न्ही, हे 25 वर्साचे 26 वर्साचे भुरगे, ते आतां तांचें लायफ जगपाचें, तांचे फॅमिली बरोबर आसपाचें. दे वूड हॅव एन्जॉयड लायफ बट दे डायड फॉर गोवा. कित्या खातीर? बिकॉज तांकां दिसलें की गोंय आमचें एका फॉरेनराच्या हातान आसा, पोर्तुगीजाच्या अंडर आसा, तें आसपाक जायना म्हणून तांकां दिसलें. लोक बंगल्यांनी रावता, हातूंनी रावता, लायफ एन्जॉय करता. पूण हे मेले तांची याद कोण करता? तांची नांवांय आमकां कोणाक खबर नासता न्ही, कोणाक खबर ना. आतां हांव हिस्ट्री शिकयता म्हणून म्हाका खबर आसा, हांवें तातूंत संशोधन केलां म्हणून म्हाका खबर आसा, पूण जनरल पब्लिकाक ही नांवां खबर ना. पूण फक्त सो ताज्या फॅमिलीक खंय तरी. आतां हांव केदार अणवेकर आसा पळय, तो बांबोळे रेडिओ स्टेशनार एक टॅक्निशियन आशिल्लो आनी रेडिओचेर न्ही तो डेली आयकतालो की नेहरूक गाळी पडटाल्यो, गांधीजीक गाळी पडटाल्यो आनी तो डेली पोर्तुगीज गाळी मारताले. आनी ते रेडिओचो तो बांबोळे रेडिओ स्टेशन थंयच्यान तो आयकतालो आनी ताका राग येतालो की आमच्या देशाच्या लिडर्सांक गाळी मारता, आमच्या प्रायम मिनिस्टराक गाळी मारता, आमच्या हे सगळ्यांक गाळी मारता, गोंयच्या लोकांक येता. सो ताणें कितें डिसायड केलें, आय वील ब्लास्ट द बांबोली रेडिओ स्टेशन म्हणून.
ही वॉज ओन्ली 27 इयर्स ओल्ड. केदार अणवेकर चिंचिणीचो तो. सो ताणें कितें केलें, बॉम्ब तयार करपाचें ठरयलें. ही वॉज ऑल्सो मेंबर ऑफ आझाद गोमंतक दल. आनी ताणें ती सगळी सामुग्री हाडली आनी घरान मेरशे ताणें आपल्या बायलेक आनी धुवेक कोणा कडेन तरी रिलेटिव्हा कडेन धाडले आनी घरान तो बॉम्ब तयार करतालो टू ब्लास्ट द बांबोळी रेडिओ स्टेशन जो थंय काम करतालो. ते आमकां नाका पोर्तुगीज आनी तांचें आयकुपाक नाका म्हणून, रेडिओ तांचो आयकुपाक नाका म्हणून. म्हणजे ते कितले देशभक्ती आनी कितले प्रेम पळय, म्हणजे ती फकाणाची गजाल न्ही ती. पूण कितें जालें की तो जसो तो बॉम्ब तयार करतालो न्ही, ताजो बॉम्ब बस्टेड इन हीज हँड अँड ही डायड ऑन द स्पॉट. सो 27 वर्साचो केदार अणवेकर गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर ताजो बॉम्ब बस्ट जालो आनी तो आगताक मेलो. आनी ताजे अशें खंय म्हणजे ताजे खंय बॉडी सामकी चार्ड जाल्ली. कर्नाल सिंग पंजाबाच्यान आयलो गोंय स्वातंत्र्य करपा खातीर. 21 वर्साचेर ताणें गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर बॉर्डरीचेर आपलो जीव दिलो. पंजाबाच्यान आयलो तो. ही वॉज मॅरीड इन द मंथ ऑफ मे 1955. ताजी बायल 17 वर्साची आशिल्ली. आतां ती 86 वर्साची आसा, अजूनय आसा. चरणजीत कौर. आय एम इन टच विथ द फॅमिली. ताजी फॅमिली गोंयान जेन्ना आयली, हांवें तांकां म्हज्या कॉलेजीन व्हेलें. ताणें आमच्या स्टुडंट्सां कडेन इंटरेक्ट केलें. हांव तांच्या बरोबर गव्हर्नरा कडेन गेलो आनी मोहिंदर सिंग बनीपाल म्हणून ताजो कजन, तो म्हाका कितें सांगपाक लागलो, तो कर्नाल ने हमको बोला म्हणपाक लागलो, ये साइकिल और ये चाबी आप अपने पास रखना, मैं गोवा को आजाद करके वापस आऊंगा तब मैं सायकल और मेरी चावी तुम देना. आणि तेन्ना तो 21 वर्साचो लग्न जाल्लो तो. आनी ऑगस्ट 1955 खातीर तो पत्रादेवी सत्याग्रहान ही डायड फॉर गोवा. अशें सत्याग्रह जालो पत्रादेवी आनी सहोदरा देवी म्हणटा ती फ्लॅग घेवन फुडें आशिल्ली. पोर्चुगीज पुलीस स्टार्टेड फायरींग. तिका हांगा गुळी लागली, ती फ्लॅग घेवन पडली. दीस इज ऑन 15 ऑगस्ट 1955 बॉर्डरीचेर. पत्रादेवी म्हणजे पेडणे, तोरशे. कर्नाल सिंग फाटल्यान आशिल्लो. तो फोटोय आसा म्हजे कडेन. तो फुडें आयलो, ताणें आपलो शर्ट काडलो आनी पोर्तुगीजांक सांगलें, एक औरत पर क्यों गोली चलाते हो, अगर हिम्मत है तो मुझ पर गोली चलाओ. आनी पोर्तुगीजांनी ताका मारलो. ही वॉज ओन्ली 20 आनी ही डायड ऑन द स्पॉट. आनी ताजे दोळे खंय उक्तेच आशिल्ले. इनफॅक्ट हांव जेन्ना मोपा गेलो न्ही आनी आय वॉन्टेड टू नो अबाउट, म्हाका कळ्ळें की बाबला परब म्हणून एक मोपाचो मार्टर आशिल्लो. तेन्ना म्हाका ताणें एकट्या जाणट्यान सांगलें की आपणें कर्नाल सिंगाक पळयला, ताजे दोळे उक्ते आशिल्ले. कोण गोंयान कोण कर्नाल सिंगाक वळखता, कोण वळखना. म्हणटकीर आमी कितें 2015 आमी कितें केलें, ताजो एक बस्ट केलो आनी तो आमी जो ताजो मार्टर म्हणजे थंय तो मेल्लो पळय, मातशा त्या जाग्यार एक कर्नाल सिंग सरकारी प्राथमीक शाळा आसा, थंय तो घालो आनी 2015 तो घालो. म्हणजे एटलिस्ट खंय तरी ताजी याद उरुनी म्हणून. आनी हातून हांवें चॅप्टर बरयलो की कोण तरी वाचतलो केन्ना तरी आनी तो इन्स्पायर्ड जातलो. तो पंजाबाच्यान आयलो, गोंया खातीर मेलो. तशें कर्नाटकाचे आयले, हो बसवराज उडकी कर्नाटकाच्यान आयलो. पन्नालाल यादव आयलो आनी ताणें भुमिका देवीचेर थंय फ्लॅग लावपाचो केलो. पालये पोर्तुगीजान ताका शूट केलो, पन्नालाल यादव. म्हणजे अशें यंग अमीरचंद गुप्ता, दूधसागर ते टनेलान कितलेशेच जाण मेले. जगत मोहन चापराला आनी खूब अशे कितलींशींच नांवां सांगपाक शकता हांव. आनी मधुकर चौधरी, नित्यानंद साहा, अशे कितलेशेच इंडियन, एच तामगट्टी, बाबूलाल हॉटेलवाला, हिरवे गुरुजी, शेषनाथ वाडेकराक तेरेकॉल फोर्टाचेर तांकां मारले पोर्तुगीजांनी. ते सत्याग्रह फ्लॅग घेवन फुडें वताले, तांकां शूट केले. हिरवे गुरुजीक आनी शेषनाथ वाडेकर. हिरवे गुरुजीचेर गुळी मारली तरी आसतना ताजो फ्रेंड शेषनाथ वाडेकर फाटल्यान आशिल्लो. ताका खबर आशिल्लें आपल्याकूय मारतलो. तो फुडें फ्लॅग घेवन गेलो, ताकाय मारलो. आनी हिरवे गुरुचे चल्या कडेन उलयला, प्रदीप हिरवे. म्हणजे हे इतले भुरगे मेले, तांची फॅमिलीज आसा. दे हॅव लॉस्ट देअर दीस फॉर गोवा न्ही, आमच्या गोंया खातीर. पूण खंय तरी तांची याद उरपा खातीर हें पुस्तक बरयलां, जें सगळ्यांनी वाचपाक जाय. आपुणून केन्ना फुडें येवना, पूण तुमचो एक ल्हानसो प्रयत्न. तुमकां कितलो टायम लागलो प्रोफेसर की हे सगळें कवर करपाक, आनी तुमकां कशें सुचलें की आमी इतले 75च कित्याक आनी खास करून हेच कित्याक अशें? म्हणजे टोटल आसात ते 75 मार्टर्स ह्या हातून. सो ते हांवें सगळे म्हणजे कावंट केले कितले अशे रिको ते फॅमिलीक मेळ्ळो. आतां फॉर एग्जांपल आय गिव यू, हांव चांदेल गांवांत गेलो पेडण्या, आनी चांदेल गांवांनी गावस फॅमिली रावता. आनी त्या गावस फॅमिलीचो 2 हुतात्मे आसा. एक इंडो पाक वॉरान गेला तांचो तुकाराम गावस म्हणून, आनी दुसरो
ह्या गोयच्या फ्रिडम स्ट्रगलान बापू गावस आणि बाळा देसाय धारगळचो हे दोगी जाणांनी आझाद गोमंतक दलाचे मेंबर जाले आणि तांणी त्या मोंतेरोक मारपाचें ठरयलें. जो मोंतेरो जो फ्रिडम स्ट्रगलाक ओपोज करतालो, जो स्वातंत्र्य सैनिकांक मारता तांकां मारपाचें ठरयलें. आणि पूण त्या क्रॉस फायरिंगांनी बापू गवस आणि बाळा देसाय दोगी जाण मेले. यंग आशिल्ले, तांच्यो फॅमिली आशिल्ल्यो आणि तांणी तांकां बांदले जिपीक आणि तांचे डेड बॉडीज फरफरत व्हेल्यो. सो बापू गावस आणि बाळा देसाय मेले. बाळा देसायाचें म्हापशा हॉटेल आशिल्लें आणि तो हॉटेल चलयतालो आणि बापू गवस गव्हर्मेंट जॉब आशिल्लो ताजो, पूण तो ताणें सोडलो. आमकां नाका पोर्तुगीजांची नोकरी रेजिदोर आणि गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर ताणें जीव दिलो. सो हांव बापू गवसाच्या फॅमिलीक मेळ्ळो, ताच्या बायलेक मेळ्ळो. ताका 2 भुरगीं आसा, ताची एक चली आसा, नारुलकरा कडेन दिला. सो अश्यो ह्यो स्टोरीज, अश्यो फॅमिलीज. मागीर कृष्णा शांबा शेट आणि सकाराम शिरोडकर. कृष्णा शांबा शेटाक पोर्तुगीजान मोंतेरोन माडाक बांदलो, ताका मारलो. आणि सकाराम शिरोडकर ताजो फ्रेंड आशिल्लो, जोय फ्रिडम फायटर आशिल्लो, ताणें दर्यान मांडवीन रिवरान उडी घेतली. हांगा बिट्टोणा. ताका शूट केलो दर्यान, म्हणजे रिवरान मारलो सकाराम शिरोडकराक. आणि अशे कितलेशे बाळकृष्ण भोसले हाणें आपल्या गोंया खातीर त्याग दिलो. रघुनाथ शिरोडकर, मागीर अमृत चोडणकर, सोमा मळीक, मागीर दुलबा पवार, रजनीकांत केकरे, तुळशीदास कामत, प्रभाकर वेरेकर, पुरुषोत्तम केरकर, मागीर प्रभाकर वेरेकर 20-21 वर्साचे भुरगे. मागीर सुरेश केरकर आणि कामिलो पेरेरा हे 2 जाण फ्रेंड्स. सुरेश केरकर आणि कामिलो पेरेरा मेंबर्स ऑफ गोवा लिबरेशन आर्मी म्हणून एक संस्था आशिल्ली आणि ते फोंड्या कुडते मॅच बॉक्स फॅक्टरी आसा आणि थंय ते काम करताले. आणि तांकां ते कशे बॉम्ब करपाचे खबर आशिल्लें. मॅच बॉक्स फॅक्टरीन काम करताले न्ही ते, ती फॅक्टरी आसा अजून. आनी ताणें कितें डिसायड केलें, पोर्तुगीजांक जी वॉटर पायपलायन सप्लाय करता पळय, जी कुर्टी पायपलायन आसा ती उदक सप्लाय करता पोर्तुगीज आर्मीक, तांकां सप्लाय करपाची ना, तांकां ती बस्ट करून उडोवपाची. म्हणून तांणी रातची 17 फेब्रुवारी 1957 दे डिसायडेड टू बस्ट दॅट पायपलायन. म्हणजे पोर्तुगीज आर्मीक आमी कशेंच उदक दिवचें ना म्हणून आमचे गोंयचे. आनी ते रातचे 2 भायर सरले फॅक्टरींतल्यान आनी दे डिसायडेड टू ते एक्सप्लोसिव्स घेतले आनी बस्ट करतले. आनी ते जे करता आसतना 25 वर्साचो सुरेश केरकर आनी कामिलो पेरेरा हांकां दोगांयकूय मोंतेरोन धरले आनी शूट केले डायरेक्ट. आनी सुरेश केरकर आनी कामिलो बॉडींचे कुडके केले आनी तांच्या घरान डिपॉझीट केले. आनी सुरेश केरकराच्या फॅमिली, केसरबाई केरकराच्या फॅमिलींतलो तो, हांव तांच्या फॅमिलीक मेळ्ळा. कामिलो पेरेरा बांदोडेचो. सो अशे हुतात्मे. यशवंत अगरवाडेकर, हांव ताका म्हणटा यशवंत अगरवाडेकर चंद्रशेखर आझाद ऑफ गोवा. तो आझाद गोमंतक दलाचो मेंबर आशिल्लो. तो मेकॅनीक आशिल्लो. ताका गरज नाशिल्ली, ताका अश्यो मेकॅनीक म्हणजे लोक येताले ताचे कडेन. फेमस मेकॅनीक यशवंत अगरवाडेकर, ताका एशी म्हणटाले, शिवोलेचो तो. तो आझाद गोमंतक दलान मेंबर जालो पोर्तुगीजांक हांगच्या धांवडावपाचें म्हणून. आनी ताज्या बरोबर आनी ताणें खूब एक्शन्स केली. यशवंत अगरवाडेकर, जगन्नाथ चोपडेकर आनी बाबला वेर्णेकर हे अंजुना जंगलांत ते वर हायडींग, म्हणजे दे वर फायटींग अगेन्स्ट पोर्चुगीज न्ही, सो दे वर हायडींग. मोंतेरोक ही बातमी दिली की ते वर हायडींग म्हणून. ते थंय गेले सगळे घेवन, पोलिसांक घेवन, आनी क्रॉस फायरींग सुरू जाली. बाबला वेर्णेकर, जगन्नाथ चोपडेकर आनी यशवंत अगरवाडे लास्ट पर्यंत लढले. जस्ट लायक भगत सिंग, चंद्रशेखर आझाद, सुखदेव, राजगुरू. आनी शेवटी एकूच गुळी उरिल्ली यशवंत अगरवाडेकराच्या हातान, गनान. सो आतां कितें करपाचें, तो पोर्तुगीजांच्या हातान पडटलो न्ही. ही डिडंट वॉन्ट टू फॉल इन पोर्चुगीज हँड. तांणी लास्ट गुळी आपल्याचेर मारून घेतली आनी तो 40 वर्साचेर हुतात्मो जालो. ताज्या चल्याक हांवें पयर म्हज्या पुस्तकाक आपयलो आनी ताका आमी फेलिसिटेट केला. सो यशवंत अगरवाडेकराची स्टोरी ही गोंयच्या प्रत्येक युथाक खबर आसपाक जाय. ह्या दूरदर्शनच्या माध्यमान ती प्रत्येकाक खबर आसपाक जाय. सर, तुमचो जो बूक आतां कोणी मुखार वाचतलो, तर जेन्ना तो वाचून हो बूक पुराय करतलो तेन्ना खंयच्यो गजाली आमचे मुखार येवप्या पिढीन लक्षांत दवरचें अशें तुमकां दिसता? म्हाका दिसता की आतां जी यंगर जनरेशन आसा न्ही, तांणी गोंया खातीर जाणी त्याग केलो. आतां आमी कितें करपाक शकता गोंया खातीर? आय विल से वी मे नॉट डाय फॉर गोवा, बट लेट अस लिव फॉर गोवा. कोण जर खंय तरी कितें वायट करता
जाल्यार ताज्या अगेन्स्ट तुमी एक वॉयस तुमचो रेज करात. ओके, सो अशें म्हाका दिसता की वी शूड बी प्राऊड ऑफ आवर इंडिया, की आमचें नेशन, आमकां अभिमान आसपाक जाय, आमच्या कल्चरा विशीं आमकां अभिमान आसपाक जाय, आमच्या गोंया विशीं आमकां अभिमान आसपाक जाय. वी मे नॉट डाय लायक देम, बट एटलीस्ट लेट अस फायट अँड लिव फॉर आवर गोवा. म्हणजे कशाय बाबतीन तुम्ही, हांव म्हणना की कॉन्ट्रीब्यूट तुम्ही वेगळे वेगळे तरेन करपाक शकता, की तुम्ही तुमचें जर काम बरें निश्ठेन केलें, एज अ ड्युटी म्हणून केलें, वाजेवन करनासतना. आतां हांव शिकयतां, म्हाका इतिहास शिकपाक, म्हाका हिस्ट्री शिकोवपाक वाज येना, म्हाका ती आवडटा. म्हणजे तुमचें जें कसलेंय काम आसूं, इवन तूं झाडू जर मारता, तो जर वेवस्थीत मारलो, तें तुजें कॉन्ट्रिब्युशन. सो इन वॉट एवर यू आर डुईंग, यू हॅव टू डू. म्हाका दिसता कितें तरी आमच्या देशा खातीर, कितें तरी आपल्या समाजा खातीर, कितें तरी आपल्या गोंया खातीर प्रत्येकान करचें अशें. आनी आवय बापायक रिस्पेक्ट दिवपाचो. थोडे भुरगे हांव पळयता आवय बापाय कडेन, आवय आनी बापूय हे देव मानपाचे, अशें जर आमी ल्हान ल्हान गजाली केल्यो न्ही, जाल्यार खंय तरी आमी तांकां नमन करपाक शकतले अशें म्हाका दिसता. खूब बरें सांगलें, तुमचे विचार आमकां पटले. आमच्या दूरदर्शनाचेर तुमी वेळात वेळ काडून आयलो, तर गोवा दूरदर्शनच्या टिमी तर्फे हांव प्रिती तुमकां नमस्कार म्हणटा. देव बरें करूं. थँक्यू. देव बरें करूं.